विश्वासाची सुरुवात एक गायन घेऊया A15. आणि तुका दिव बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक गोड तुमचे सगळे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या दोन प्रांतांत आपोवण्या खातीर भेटयल्लो दीस ह्याच याज्ञीकपणाच्या आपोवण्या खातीर मागुया. आनी आमच्याय घराब्यान कुटुंबांनी असली आपोवणी उत्पन्न जावंक बापाचो आशिर्वाद मागुया. देवाची चिंतप, देवाची जाणवाय आनी मनशाची जाणवाय एक न्हय. देव वेगळो आनी आमी वेगळी. हेच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या आयची मीस आमी भेटयता आपलो 50वो वाडदीस मनयतल्या पियादाद गोमीस हाचे पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसांक आमी मागता पियादाद आनी मारिया पाशेको हांच्या वतम्या पासत. तेच परी विलियम रॉड्रिगीस हाचोय वतमो आमी बापाक उबारता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता मायकल आफोन्सो, तेच परी मेरी नोरोना आनी चुकुल्लो भुरगो त्राजान द सिल्वा हाचेय पासत आपलो वाडदीस मनयतना ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेरूय आमी आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या जो विल्टन आनी कसेला मास्करेनेस हांचे पासत ह्याय कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा देवाक दिनवासता रोलंड मार्टीन गोमिश आनी फामील सगळ्या बरेपणा पासत देवाक ती आपले अर्पण करतात. उबारुया सगळीं भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं. कोविड-19 हे पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी मागुया.
देवा आमच्या बापा, पवित्र सुमूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रास वोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोर्वेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसोणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितले मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिन वाजता आनी तांबून आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वोंदी वोंद ताचे तोरायचो ताव घेवं नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्ताक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. दुसरें वाचप. बागयोन पावलून फिलिपकाराक बरयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव वडोन वेता. एके वाटेन वेगीन हें जिवीत सोंपूंक क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांत ही वपार सांगली. सर्गीचे राज अशें एक बाडकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मड्यांत काम करूंक
मानाय आपूण भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करून वावराड्या लागीं कबलात करून ताणें ताका आपल्या मोड्यांत धाडलें. सुमार 9 वाजता भायर सरून टिट्यार बेकार आसलोल्या हेरांक ताणें देखलें आनी म्हणें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमकां आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार तुमी आसात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावूंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुकदमाक म्हळें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्यांतावन सुरू करून पयल्यान पर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपय मेळ्ळे. पयले आयिल्ले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटलें म्हूण समजले. पूण ताणें तांकांय जण एकूच दिनार मेळ्ळो. ताणें तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी एकूच तासभर काम केलां तरूय आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतल्यान आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुमकां अनीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली न्हय. तुजें तें तूं घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्याय निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका कशी, तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करून वचो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोडो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाची चिंतना आनी मनशाची चिंतना एक न्हय. मनीस ह्या संवसाराक भाशेन चिंतता, पूण देवाचें चिंतप वेगळेच तरेचें. जायते फावट मनीस ह्या संवसाराच्या नेमाचेर आपलें जिवीत मांडटा, पूण देव ह्या संवसाराच्या नेमाचेर जायते फावट आमचें जिवीत चलोवंक सोदिना. आमी ह्या काळान जियेता जंयसर सायन्स हाका आमी चड म्हत्व दिता. जरी तर उदकान एक रंग आमी मिसळ केलो जाल्यार ताचो अमकोच कलर वो अमकोच रंग जातलो अशें आमकां खबर आसा आनी असलें सायन्स आमकां सांगता. आमचें गणीत आसा, 2 + 2 आमकां 4 और 2 × 2 4. अशें आमकां हें संवसारी गणीत आमकां संवसारी लॉजिका प्रमाणे मांडण्या प्रमाणे सारकें आमकां शिकयता. पूण देवाचें मन असलें काय ना. देवाचें मन वेगळेच तरेचें. देवाचें लॉजीक दुसरेच भाशेचें, जें आमच्यान आटावूंक जायना. आमच्या मनाक देवाचें गणीत, देवाची सायन्स आमकां समजना. तुगाभिरेत सगळे हो संवसार चलता तो देवाच्याच मना प्रमाणे चलता. आनी आयच्या दिसा पयले वचपांत हेच देव जायच प्रवाद्याक उगडास करता. तुमच्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस व्हडच्यो.
जितले मोडप पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो म्हज्या वाटा परस वेगळ्यो. म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. म्हणजे हांव चिंता ते भाशेन हो संवसार आमकां चिंतूंक लायता ते भाशेन आमचो देव चिंतिना, पूण देवाचें चिंतप आमच्याहून उंच. हे आयचे पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी देव आपल्याक उलो मारतल्यांक केन्नाच सोडिना, लागींच आसा अशें आयचो जबाब आमकां सांगता. देव आपणाक उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत ह्योच देवाच्यो वाटो वेगळ्यो आनी मनशाच्यो वाटो वेगळ्यो हे जेजू एके होपारींतल्यान आपल्या शिसाक सांगता. एक भाडकार गेलो आनी ताणें आपल्या मोड्यांत वावराड्यांक विचून काडले सकाळी फुडें आनी ते गेले. उपरांत दनपारार गेलो, आनीक वावराडी मेवले जे बेकार आसले तांकांय ताणें वावराक लायले. आनीक उपरांत सांजे वेळारूय आनीक वावराडी मेवले तांकांय वावराक लायले. आनीक हो भाडकार सांजे वेळार जे कोण उसरां आयलोले तांकां पयलो पगार दिता. आनी कितलो काय, दिसाक फावो तितलो. जेन्ना हे पळयतात सकाळ फुडें आयिल्ले ते गुणगुणटात. कित्याक ह्या मनशांनी ह्या संवसाराच्या मापान आपलेंय माप केलें. ह्या संवसाराच्या गणिताचेर आपलेंय गणीत जायत पडे तांणी दवरलें. ते घडये समजले हे आतां आयल्या म्हणटून तांकां थोडें मेळटलें. आनीक जरी तर दुसरे वाटेन जेन्ना तांकां ताणें एका दिसाचो दिसवडो दिलो, ताणें दुसरे वाटेन आनीक चिंतलें आसतलें तांकां जरी तर इतलें फावो जाल्यार आमकां ताच्याहून अदीक आमचो गणीत दितलो. हे तांणी आपल्या संवसारी अदमासाचेर मनशाच्या नेमाचेर हे तांणी माप केलें. पूण हो दोनी सगळ्यांक तितलेंच दिता आनीक हे गुणगुणटा. हे वेळार हो भाडकार सांगता, हांवें तुमकां अनीत करूंक ना, पूण जी कबलात कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो तें दिलां. मोगाच्या भयणी भावनो, हेच भाशेन आमचो देव जेजू सांगूंक सोदता. आमच्या देवाक वेळ लागोना, आमच्या देवाक काळ लागोना, पूण आमचो देव आपली दया खंयच्याय वेळार खंयचेय घडये मनशाक फावो करता. पूण आमी मनशां दुसरेच वाटेन आमी मेस्तांव वेळांतल्यान काळांतल्यान आमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत माणूंक सोदता. पूण देवाची येवजण दुसरी, देवाची येवजण दयाळपणाची. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या दिसा देवाचो उलोवप आमकां कितें काय? पयले सुवातेर आमी वळखून घेवंक आमची चिंतना आनी देवाची चिंतना एक न्हय हे आमी वळखून घेवया. आनी जरी तर देवाची चिंतना आनी आमची चिंतना एक न्हय जाल्यार देव आपणाक जाय ते भाशेन वावुरता. हे आमच्या जिवितांत एक उगडास करुया. संवसार दाखयता त्याच नेमा प्रमाणे न्हय, पूण आमी भावार्थानूय जिवंक गरज. तर आमकां दुसरे सुवातेर भावार्थाची नदर आमची दाखोड करूंक, भावार्थाची नदर आमची जिवाड करूंक आमकां देवाचें आपोवणें. आयज घडये संवसार आमकां सांगता ही कोवीड पिडा कोबार जावची ना, कितलींच वर्सां उरतलीं. पूण देवाचें मन आमकां कितें सांगता काय हाचेर आमी लक्ष घालुया. जरी तर देवाक जाय जाल्यार ही पिडा फाल्यांच काबार जावंक जाता. हे खातीर देवा लागीं आमी मागची गरज आसा. देवाची काकळूत मनशा भाशेन न्हय, देवाचें लॉजीक मनशा भाशेन न्हय, पूण देवाच्यान सगळेंच कोबार करूंक जाता.
हे आमी ओळखून घेवया. आमच्यो वाटो आनी देवाच्यो वाटो त्योच न्हय पूण वेगळ्यो, आनी त्यो सगळ्यांचीच काकूट करता. हे आमी ओळखून घेवया. खंयच्याय वेळार खंयचेय घडये ही देवाची काकूट सगळ्यांक फावो जाता. हेच वळखूंक ह्या आयच्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां करपा मागुया अशें जावं. सतमानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गात पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार बरयतान जल्मलो, पोंचले ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे. धनतेरसच्या वेळार गायन घेवया C18. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानान घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमची सभे आसूं, तुमचेय सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शास्त्रांच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व न्याय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवय आमी जियेता, भोंवता आनी आसा, आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बगोर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी आतां घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी बरवाशान रावता. ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच भशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक घराचे रगत, पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपूर घोटुया, तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सरवणारांत आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती भाग्योन दवरून आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर कर. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक क्षमता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पापांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मपुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या
काळजांत तूं आयलाय ह्याच तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं तुजें मोल जाणा जावन घेवंक तूं म्हाका कृपा दिताय. हे तुजे कृपे पासत तुका वाखाणटा जेजू. असलीच कृपा आमचे पोरजेक आत्मीक दर्शना वरवीं स्पिरिच्युअल कम्युनियना वरवीं दी म्हणून तुजे लागीं मागता. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमचे असोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दयर, उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सरवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगिसो कर आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. तुजे सरशी आयल्या दोनया तुजी मजत आमकां मागूं. आमची जाप समेस्ताची आयक जेजू आनी आमची गरज लागू. आयक तर तुझा होच आमचो उलो घेवन तुजे मुखार आमी हांगासर पटलेलीं आसा. एकामेका पासून मागूंक तुका आर्गां दिवंक दिनवासून आमचे काळीज उगड. मोजत आमी तुजे लागीं मागता जेजू. हे तुजे कृपेन आमकां वर. जेजू मोगडा, आयच्या दिसा पासून तुका वाखाणटा दिनवासता. आमचे बरोबर तूं आसा हे जिविताची देणे तुवें आमकां फावो केला. ह्या सगळ्या बरेपणा पासून तुका वाखाणटा जेजू. आमकां सांबाळल्यांत राखल्यांत. हे वेळार तुका बगूंक तुका दर्शन दिवंक हो वेळ तुवें आमकां फावो केलो देव जेजू. ह्याय तुज्या बरेपणा पासून आमकां वाखाणटा.
आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासून जेजू तुका दिन वाचता. Piedad Gomes, Michael Afonso, Mary Norona, Trajan De Silva. हांचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद जेजू आमी मागता. तुजे कृपे तांकां राख सांबाळ. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या जो मिल्टन आनीक कॅसल मास्केरेन्स हांचेय पासून जेजू तुका दिन वाचता. हे वेळार जेजू तुका वाकांडा रोलंड मार्टिन्स गोमिस आनी कुटुंब सगळ्या बरेपणा पासून सगळ्या तुज्या उपकारा पासून जेजू ताणी मागले आनी तुवें तांकां फावो केलें. जेजू मोगाडा वाखाणली तुका. वाखाणली देवा सोबार जाणांक तुवें वेगवेगळे पिडेंतली बरें केल्या. कुटुंबांनी जायतें बरेंपण दाखयलां. वेगवेगळे प्रश्नांतली भायर काडल्यात. कोविड-19 हे पिडेंतली जायते जाणांक तुवें सोडयल्यात. जाणी मागलेले ते तुवें फावो केलां जेजू. हे वेळार आमी आमच्या काळजा मनांतले दिनवास जेजू तुका दिता. बापा पुता पवित्र आत्मे आमचे बरोबर तूं आसाय हे खातीर तुका वाखाणटा. आमी मागली आनी तुवें आमकां फावो केलें. आमी तुजी तुस्त करता. हे वेळार जेजून आमकां कितें दिलां ताचे पासत दिन वाचुया. वाखाणी देवा वाखाणी ताच्या पुता वाखाणी पवित्र जेजू मोगाडा उबारता तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. जेजू मोगाडा हो संवसार आमकां एक सांगता पूण जेजू तुजें मन आमच्यान समजूंक जायना. तुजी येवजण दुसरी, संवसाराच्यो मांडण्यो दुसऱ्यो. जेजू तुजेरूच भावार्थ आमी दवरता आनीक आमची पावलां मारता. आमच्या भारत देशाचेर तुजें रगत शिवराय. आमच्या गोंयच्या राज्याचेर ह्या तुजो रगताचो शिवर जेजू कर. उबारता तुका ब्राझील, USA, कॅनडा, रशिया, स्पेन, UK, फ्रांस, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्याच रोगतान आमकां सोडय. जेजू तुज्याच हातान आमचें जिवीत घालता.
तुज्याच हातान म्हजो हात घालता जेजू आमकां तुज्या रोगतान धुवून काड. तुज्या हातान म्हजो जेजू आमची मागणी तुका उबारता. चड एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. सोर पदवेदार आनी काकुटसरा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं प्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस ही पिढी काल पोस्टवतल्या पासून आमी तुका वाखाणटा. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक इलाज, तांकां पिडेस्तांक तांच्या कुटुंबाक मोलाची शांती मागता. तांचो इलाज करतल्यांक दोतोरांक नर्सींक, हेर भावा भयणांक सुरक्षा, तांकांय मनाचो उजवाड, मनाची शांती तुजी. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजो उजवाड, आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्णायेक पावूंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून भुकेल्ल्यांक गिरास दिवूंक, जी गरजेक सांपडल्यात तांकां तांचो इलाज करूंक दोयाळ काड जावंक म्हूण गरजेचो. आनी जी दोयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर.
आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा, तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.